गुड आफ्टरनून म्हज्या सगळ्या नीज गोंयकार भावा आनी भयणीनो. आतांच हांवें एक फेसबुकाचेर एक व्हिडिओ पळयलो, व्हायरल जाता आनी वॉट्सॅपाचेर खूब व्हायरल जाता की आमचो भाव नीज गोंयकार रामा काणकोणकराचेर एटॅक जालो. ओके, आतां हे कितें चल्लां म्हाका कांयच कळना की आमचें गोंय आतां पयलीं भाशेन गोंय उरोंक ना. कितें आतां हे एटॅक करपी हे गोंयकार काय भायले ते बी म्हाका खबर ना, पूण कितें आहा 5 जाण 6 जाण 8 जाण मेळून एटॅक करप हें सारकें न्हू. कितें एक मनशाक 5 जाण 8 जाण 12 जाण एका मर्दानगी म्हणना, गमलें न्हू. कितें जर तुमकां राग आसलेलो, तुका जर कोणेन तेजेर एटॅक करूंक लायला पळय, तुका जर तेजेर राग आसलेलो, तूं वचून ऑन द स्पॉट फेस टू फेस उलय, तुका जाय तें कर तेजे कडेन. पूण अशें 5 जाण 8 जाण मेळोन मारपाचें ना कोणाक. तो आमचो भाव एक्टिविस्ट, कळ्ळें न्हू. आनी कितलेच जाण आहा कितें गोंयान, आमी सगळे नीज गोंयकार, गमलें न्हू. पूण कितें आहा, म्हाका जाल्यार आमचें गोंय आतां सेफ कशें दिसना हें. कितें हांव सी एम सराक रिक्वेस्ट करतलो, हांवें कितलेचदां सी एम सराक सांगलें, रिक्वेस्ट केले बी, हात बी जोडले की आमचें गोंय सेफ करा. दुसरें तें कितें डेवलपमेंट हे आहा तें आनी कितें दुसरी कामां आहा ती सोडून पयलीं आमचें गोंय सांबाळपाचें. गोंयान आमचें कितें जाता पळय तें, गमलें न्हू. हें आतां गोंय आमचें गोंय उरोंक ना, गोंय आमकां सेफ, गोंयकारांक सेफ उरोंक ना. कितें आतां आमची फॅमिली, आमची भुरगीं, आमची चेडवां, आमची आवय भयणी सगळे सेफ ना गोंयान. कितें हांवें 4 वर्सां पयलीं एक व्हिडिओ घातिल्लो की आमचे गोंयची वाट लावपाचो कारण आमचेच मनीस आसतले म्हणून. तेन्ना म्हाका खूब जाणान हें केल्लो, ट्वीट केल्लो, कित्याक रे तूं बाबा असो सांगता काय म्हणून. आयज पळयात तुमी, खंय वयता थंय आमकां आतां गोंयान भिवपाची गरज आहा. सी एम सर आमकां खरें सांगता की आमी सकाळीं भायर सरता, आमच्या घरा कडेन आवय बापूय आमची वाट पळयता, आमी केन्ना घरा येतले. पयलीं सारकें कांयच उरोना. पयलीं रातचे 12 जाली की सगळ्याक चॅक नाके आसताले. कितें लेट कोण रातचो 12च्या मागीर भोंवता तांकां पुलीस चॅक करताली, कितें आहा तेंच्या कडेन कितें ना. पूण आतां गोंयान तें पासून ना, चॅक पॉयंट ना, कांय ना. रातचे जाय तसो लोक गाडयो घेवन भोंवता, ब्लॅक ग्लासीस गाडयेंचे अजून पासून आहा. कितें आनी म्हाका जाल्यार सारकें सॅड दूख जालें की आयकून की आमच्या भाईक रामाक 5-6 जाणांन एटॅक केलो म्हणून. कितें पूण तें सारकें करूं ना तुमी. कितें देव सगल्यांक पळयता. कितें देव सगल्याक आहा, देव केन्ना न्हिदना, गमलें न्हू. ते एक दीस तुमचेर येतलेच. कितें पूण कितें आहा, आमच्या गोंयच्या पुलिसांकय सांगता हांव, एक टायम असो आसलो पर्रीकर भाईच्या टायमार आमचो खरो गट्स आसलेलो एक इन्स्पेक्टर, तो आतां DYSP आहा. कितें सलीम इन्स्पेक्टर, तो DYSP आहा. कितें तेणें आमच्या गोंयान गुंडागिरी बंद केल्ली. गुंडागिरी तेज्या नांवान मनीस भितालो. कितें पूण आतां ते म्हाका खबर ना, हे पुलीस डिपार्टमेंटान आनी आमच्या CM सरान आमच्या सलीम सराक कित्याक असो दवरला बसोन. कितें आनी तुमी जे लोक बेश्टेच हो सिंगम तो सिंगम, आनी असलो सिंगम, कितें सिंगम, कोण सिंगम. म्हाका जाल्यार आजून पासून म्हाका होप आहा की आमचो DYSP सलीम इन्स्पेक्टर हें काम करूंक शकता. हे परते स्टॉप करूंक शकता. म्हाका अशें दिसता. CM सर हांव तुमकां परतो रिक्वेस्ट करता, कितें ताका चार्ज दिया तुमी. हांवें तुमकां आनी 1 वर्स पयलीं कितें व्हिडिओ घातलेलो, तेतूनय सांगलेलें सलीम हेका DYSP सलीमाक एक चान्स दिया म्हणून, पूण तुमी आयकूंक ना. तर आतां प्लीज
ताका एक चान्स परतो दियात, तो आमचें गोंय परतो क्लीन करतलो, ही गुंडागिरी काबार करतलो गोंयान. म्हाका होप आहा आनी म्हाका विश्वास आहा देवाचेर की फुडें आमचो फ्युचर बरो वचपाक जाय गोंयकारांचो, नीज गोंयकारांचो. हे दंगे, हे मारामारी, लफडी, गुंडागिरी आमकां गोंयान नाका, जाल्ली नाका कोणाकूच. आमी बरे सेफ रावल्ले जाय. आनी हांव देवा कडेन मागतलो रामा काणकोणकराक बेगीनूच बरो करूं देवान, आनी देवाचो तेजेर सदांच आशिर्वाद आसूं. कित्याक हो एक आमचो बरो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर, आनी हेजे फॅमिलीक हांव वळखता, ती बरी फॅमिली हेजी. ओके, देव बरें करूं, हांव इतलेंच सांगतलो. आनी हांवें जर कितें वायट उलयलां जाल्यार आय एम व्हेरी सॉरी, फॉरगिव मी. कित्याक अशी लफडी करून एक दुसऱ्याक मारून आमी कांय फायदो ना. 8 जाण, 12 जाण, 5 जाण, 10 जाण अशे एटॅक करपाचे सारकें न्हू. कितें तुमी चिंता, तुमी कोण एटॅक केला पळय न्हू, तुमी चिंता तुमी कित्याक लागून केला, तुमचो कितें फायदो आहा हितून, कितें लॉस आहा ना. तुमकां कोणी सांगता तुमी कितेंय बी करता. अशें करूं नाकात. कितें बरें न्हू, देव सगळ्यांक पळयता, देव आसा, देव एकूच आहा. पूण बरें मेळोन रावात सगळे कडेन, हॅप्पी रावा, हॅप्पी गो लायफ. थँक्यू व्हेरी मच.